केसो गरमी हांवें पडला हासपाक केसो चेडू लॉज नासलेले लॉज नासलेले चेडू. हाय नोडे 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 गो ब्रिजीट. यो आंबे लागलो ना की तांटी एक पासून तोच दिसना. केसो आंबे जाताय गे? मारकिरात मारकिरात तूं मानकुरात आंबे ते मुगे फेवरेट आंबे मुगे ते मानकुरात. चोय मुगे तुमगे सोयऱ्यांगेर कोणाको हाय जाल्यार एकू दिला चलता एकू एकू. आं बरें बरें. शी केसो गरमी जाता सारकी ह्याच म्हयन्यान इतू गरमी आसा जाल्यार माया कितें जातलें कोण जाणा. मामी बसता अंकलागेर मुगे उर्राक विकरेक हा 2 बॉटल घेया. उर्राक यो हिंग यो हिंग यो उर्राक भायर काडटा तुगेलो. रागार कित्याक जाता गे फोकायन गेलें. बरें उर्राक नाका मुगे निरो घेया 2 बाटल्यो. ओके आं तो जाल्यार घे डन. आं मुगो बरें ब्रिजीट. आं गो बरें राव गो तुमी ते केंस पेस सोडून हुंय वयताय. म्हाका जाल्यार एक पोनी पासून घालून केंस सोडपाक जायना हेचो शेणो घातला. तुमकां गरमी जायना गो जॅकेट घालून? जॅकेट आनी कित्याक घायला गो तें? वताक लागून घायला. आवय वता जॅकेटूच तुमकां चोयन म्हाका कितें जाता म्हाका उकडो मारता हिंगा. 1 मिनीट पासून जाल ना उदक पिन येयल्यार ताव केसो सुकता सारको. तुमकां अशें जाता? आवय केसो गरमी जाता. भायर बलकावन येयलेलें वाऱ्याक हुंय वारें आनी सो एक पान पासून हालना झाडाचें. बायको ब्रिजीट आमगे सिलिंडर काबार जाल गो तुमगेर बीन एक्स्ट्रा आहा? ना गे आंटी. पूण आंटी ह्या दिसांनी सिलिंडराची कितें गरज आहा? भायर चोयला कितू वत आहा तें तूं कितें शिजोवपाक जाय तें हांडये घाल आनी भायर वता दवर रोखडें शिजतलें. एक कितें जाल्यार 2 सांगतलें चेडूं तोंडान सुबेज. भलायका जमानाय न्ही राहा. ब्रिजीट मातशें बाजारान वचून एक मिठा पोत घेवन यो. आतां कांयच ना गो मीठ काबार जाला. भायर वत चोय गे तें कितू वत आहा तें चोय म्हाका करपोन उडयतलें. 12 जालीं मागीर सायसा वचोन घेवन येता. आनी आतां शिता कितें घालूं? आज ती एक दीस शीत वयनी कर शिता मीठ घालपाक गरज ना. बरें जालें एक दीस प्रायचितूय जातलें. केसो चेडूं म्हूण कोण जाणा. केसो वत आहा हें आनी कितें कितू काजू पडल्याय चोय सकला झाडाक आनी कितू जालो आहाय. खायना जाल्यार आमकां तरी दियाय. आमी बाबडी शेजारी आहा थिंगासर घे पोती भरून तुमकां काजू तेंय ना. विचारी नासतनाय काडूंक जायना कित्याक चोरी जाता आनी चोरी पातक न्हय. चोय कितू इबाड कोत्ताय ती सोकल्या पांया पोंदा माडोताय. शी केसो गरमी जाता सारकी घामेन सारकी कापडां भरल्यान. फॅनाचे वाऱ्या पासून कितू गरम येता सारकें. दनपारचें झेम पासून पडना. डाडा आमी एसी घालया न्हू? वय बाय एसी बेसी सगळें घालया. आसा तितून दादोशी रावपाक शीक. एसी घालपाक पयलीं वयर रुमाक स्लॅब घालचो पडटलो. स्लॅब घालपाक कितू पडटाय तर? बायको म्हाका घडपा ना स्लॅब बीन घालपाक. तुका घडटा तूं जोड आनी घाल. मागीर एसी घे कुलर घे सगळें घे आनी कश्मीराक एक घरूय घे. आवय म्हाका आनी 8 वर्सां जातलें स्लॅब ब्लॅब घालपाक. मामी फ्रिजीन 1 ग्लास उदक दवरलें तूं पियेली? ना गो तो केजी पियेला आसतलो. एक केजी कांय जावं सोडपा ना. आनी गरम उदक आहा म्हणून 1 ग्लास भरून काय बरो फ्रिजीन दवरलेलो थंड जावपाक. हो कितें काय म्हणून तेंय पियेलो. आतां हांव कितें पियो? ती तें उदक पिवपा जाता हांडे आहा तें. काल हांवें सॉफ्ट ड्रिंक हाडून दवरलेलें फ्रिजीन तेंय तो पियेलो. पयर लस्सी दवरलेली ती तो पियेलो. मातशें सांग मुगे तुगे लाडल्या मुगे वस्तू हात लायनाका म्हणून. चल आयस्क्रीम तरी मेळ्ळी म्हाका खावपाक. केजी गे दोळे पावलो ना मिस्ता आनी बरी लिपोवन दवरलेली ती. शी केसो गरमी जाता. अश्यो अडचणी येतात तेन्ना मर्मरींग करप, गुणगुणावपाचें, फुटफुटावपाचें, कंप्लेन करपाचें, तक्रार करपाचें आमी बंद करूंक जाय. In all things we should practise conformity to the will of God in everything. कोणेन तुका इन्सल्ट केल्यार ह्युमिलिटी खालतीकाय प्रॅक्टीस करपाक जाय. स्क्रिप्ट बरयता अकस्मात पेन बरोना जाल्यार, सुणें भोगता तेन्ना, जुवारी काना लागीं रेबेक वाजयता तेन्ना आमकां झेम पडच्या टायमार आनी सीक पडटा तेन्ना. कितें तशें जाल्यार आमी जुवारेक आमचें रगत पिवपा दिवपाचें आनी आमी दुयेंत बीन पडल्यार उपाय घेयनासतना तेशें रावपाचें. आनी काल माकडांनी उडयो मारून नोडे फोडल्यात ते ते तेशें दवरपाचें पावसाक गोर कितें दर्या जावपाक ना गो म्हजे धुवे, तशें न्हय. आमी आमचे वाटेन कायद्या प्रमाणे उपाय घेवपाक जाय. त्या जुवारीक मारपाक वो धांवडोंक जाय ना तर मलेरिया डेंगी जावंक शकता न्हय. सीक पडल्यार दोतोरागेर वचोन उपाय घेवपाक जाय. पूण देवाक जाय तेन्ना आमी बरी जातली हें मानून घेवपाक जाय. समजलें? माकडांनी उड्यो मारून मारून नोडे फोडून गेल्यात ते आमी पावसा आदीं बदलूंक जाय. घराक उजो पेटलो जाल्यार फायर ब्रिगेड रोखडीच फोन मारून आपोवंक जाय आनी ते येता म्हणसर आमी उदक मारून तो उजो पालोवंक ट्राय करूंक जाय. कायद्याचे उपाय आहात ते आमी घेवपाक जाय. पवित्र पुस्तकार आमकां रोमकाराच्या हवेस्वरान अशें मेळटा, मनशा देवा लागीं वाट करूंक तूं कोण गा? एक मातयेचें आयदन आपणाक केलेल्या कुमाराक तुवें म्हाका अशें कित्याक केलें अशें विचारूंक जाता? आतां सारकें सोजमलें मुगो? आनी एक फावट गोरमी जाता गोरमी जाता कर तूं, तुजेर जोती शेवटून मारना चोय हांव. वय मामी, सारकें तुगेलें. हॅलो इश्टानो, तुमकां हो व्हिडियो रिलेटेबल लागलो जाल्यार प्लीज हो व्हिडियो शेअर करात. Stay hydrated, stay safe. शी केसो गोरमी जाता न्हू. आवय गे, बाय बाय इश्टानो, मोग आसून दी.